क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे या कार्यक्रमाक आदर दिल्ल्या आसरे टीव्हीच्या सर वीक्षकांक हांव बरो स्वागत मागता। फाटल्या एपिसोडांत आमी हिब्रू मॅरेज या हिब्रू कल्चर कशें हेब्रेवांचें काजार जाता या ताका आनी क्रिस्ताच्या येण्याक कशें संबंद आसा ह्या विशयांत आमी जाणा जाल्या। आज आमी जाणा जावया वय क्रिस्ताचे दुसऱ्या येण्या विशयांत आमी फाटीं सांगल्या बरी होसाया प्रवादी एक बरें उतार बरयता तो केदळ येता म्हणून थंय आमी आज जाणा जावया। होसाया प्रवादीचे ग्रंथ 5वी अध्याय 15 आनी 6वी अध्याय 2 म्हणसर आमी वाचया। थंयसर बरोवन आसा, हांव म्हज्या जाग्याक परत्यान बेतलों आनी तांणी आपलो गुन्यांव वळखून घेवन म्हाका सोदीत रावतलो। आपल्या अडचणीन ते म्हजी दया मागतले। येया आमी सरेसराशी वचूया, कित्याक ताणें आमकां फापसिल्यांत आनी तो आमकां बरी करतलो। ताणें आमकां मार दिल्यात, तो आमचे घाय बांदतलो। 2 दिसां उपरांत तो आमकां नवो जीव दितलो। तिसऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो आनी आमी ताचे मुखार जियेतले म्हणून एक मिस्ट्री रिपार हांगासर बरोवन आसा। आमी आतां पळोवंक जाल्यार हें उतार कोणें कोणाक आनी केदळां सांगलें, हांव म्हज्या जाग्याक परतून वेतलों। हें उतार होसाया प्रवादी बरयता जेजू क्रिस्तान सांगलें। जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो 2000 वर्सां आदीं 30 वर्सांची ताजी मिसांव कंप्लीट करन तो फाटीं बेता। तो आयलो जाल्यार आपल्या लोकां खातीर आयिल्लो, आपल्या चुकोवन गेल्ल्या शेळया बऱ्यांतल्या इस्रायल लोकां खातीर तो आयिल्लो, पूण तो लोक ताका स्विकार करिना। तो ताचें काम संपूर्ण करन फाटीं बेता। तो वचून आपल्या बापाच्या उजव्याक बसला। थंय म्हणटा, हांव म्हज्या जाग्याक परत्यान वेतलों, म्हणल्यार सर्गाराजाक तो परतान वेता आनी तांणी आपलो गुन्यांव वळखून घेवन म्हाका सोदीत रावतलो। वय इस्रायल लोकांनी क्रिस्ताक सोमी सोडवणदार म्हूण वळखाशेर तो सर्गाराजांत रावता म्हूण आसा, कित्याक ताका तांणी इन्कार केलें, वळखुना आनी ताका तांणी क्रुसायला। देखून तांणी आपलो गुन्यांव वय आमची चूक जाली, क्रिस्तच मेस्सिया तो आमचो सोडवणदार म्हणून तांणी ताका सोदीसर तो सर्गारांत रावतलो, बापाच्या उजव्याक बसून रावतलो। अखेरेच्या दिसांनी आमी ओडोल आयकल्ल्या बरी आपल्या अडचणीन ते म्हजी दया मागतले, म्हणल्यार त्या 7 वर्सांच्या अवधेचेर ती 3.5 वर्सां जाताना क्रिस्त विरोधी तांचेर इस्रायल लोकांचेर विशेष तरान दबाळीक चलयता आनी तांचेर विशेष अडचणी कश्ट येतात। आनी त्या अडचणीच्या टायमार म्हणल्यार आमी पळोवचें जाल्यार मार्काचो एवांजेल 13:14 म्हणटा, विनाशिकारी मुर्ती त्या जाग्यार देवाळांत उबी जाल्ली पळयतना तो जुद्यांत येतलो दोंगराक धांवून वचूं दी म्हणून मार्काच्या एवांजेलांत बरयलां। हें अशें म्हणल्यार तो क्रिस्त विरोधी 3.5 वर्सां जातना पयलें समाधान म्हणटा येता, देवाळ बांदता, एक पीस ट्रीटी तांकां मदें करता आनी 3.5 वर्सां अर्दें वर्स जाताना अर्दें अवधी मुक्त जाताना तो तें एग्रीमेंट ब्रेक करता आनी आपुणूच देव म्हूण देवाळांत बसता, आपली मुर्ती तो उखलता आनी त्या मुर्तीक हर एकल्या जुदेवांनी ताका नमस्कार करचें, आराधन करचें म्हणून तो आज्ञा हाडटा। आनी त्या दिसा तांचे जुदेवांचे दोळे उक्ते जातात, कित्याक आदीं तावन ते मुर्ती पुजा करिनातले, सुरेस्परा देवाक मात्र ते आराधन करताले, खंयचेय मुर्ती इमाजी तांणी करून आराधन करिनातले। आनी ते दळा तांचे दोळे उक्ते जातात, वो आमचो मेस्सिया न्हय, वो फॉल्स प्रॉफिट या एंटी क्रायस्ट, वो क्रिस्त विरोधी वो म्हणून तांकां समजता आनी तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जातात। त्या टायमार त्या 3.5 वर्सां जाताना ते क्रिस्ताक वळखतात, ते परत्यान फाटीं येतात आनी क्रिस्ताच्या नांवान तेणी सोडवण जोडतात। त्या टायमार ते म्हणटात, येया आमी सरेस्पराशी वचूया, कित्याक ताणें आमकां फापसिलां म्हणटा। वय आमच्या चुकी निमती आमी क्रिस्ताक वळखूंक इन्कार केल्ल्या निमती आज देवान आमकां फापसिलांत आनी आमकां तो बरी करतलो। देवाचे फाटीं वचया आमी, ताणें आमकां मार दिल्यात, तो आमचे घाय बांदतले म्हणून क्रिस्ताक वळखतात। ते थंय वळखता आसतना मुखली दुसरी वळ म्हणटा, 2 दिसां उपरांत
तो आमकां नवो जीव दितलो, तिसऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो आनी आमी ताचे मुखार जियेतला म्हणला जियेतल्या. हांगा 2 दीस म्हणल्यार पेद्रोचें दुसरें पत्र 3 अध्याय 8वी आनी 9वी ओळ म्हणटा, मोगाचेनो हें तुमी केदींत विसरचें न्हय. सोमयाक एक दीस म्हणल्यार 1000 वर्सां बरी आनी 1000 वर्सां म्हणल्यार एका दिसा बरी. देवाक एक दीस म्हणल्यार 1000 वर्सां बरी, 1000 वर्सां म्हणल्यार एक दिसा बरी. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बासावणी पाळूंक गळाय करिना, पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमचे मदें कोणाय नास जायनये बगार समेस्तांनी आपल्यान थंय परता जाय म्हणून ताची अपेक्षा देखून तो दीर्घ शांतीन राखून रावला. हांगासर 2 दीस आमी कॅल्क्युलेशन करता जाल्यार हांगा म्हणटा 2 दिसां उपरांत तो आमकां नवो जीव दितलो, तिसऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो म्हूण आसा. म्हणल्यार आमी एक कॅल्क्युलेशन करया. जेजूक क्रुसार मारल्लो सादारण जावन म्हणटात क्रिस्ता सका 33 इस्व्यांत या 33 AD म्हणटात, पूण थोडे बायबल पंडीत म्हणटात 32 इस्वी म्हणल्यार थंय एक 2-3 वर्सांची तफावत आसा. ते सारकें एक्झॅक्टली 33 म्हूण सांगूंक जायना, 2-3 वर्सांचे 4 वर्सांचे म्हणसर डिफरन्स येता तें. आतां आमी तेंच काण घेया. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत 33 वर्सां म्हळ्यार 33 वर्सां जियेल्लो, देखून 0 सान 33 खाण घेया. 33 वर्सांचेर ताका क्रुसायलो आनी तो पुनर्जिवन जावन सर्गार चडोवन गेलो. तर क्रिस्त शकांत 33 वर्सांत ती 33 धरण 2 दीस म्हणल्यार हांगासर 2 दीस म्हणल्यार 2000 वर्सां आमी कावंट करया. हांगा 33 + 2000 म्हणल्यार 2033क 2000 वर्सां कंप्लीट जातात. म्हणल्यार 33 + 2000 म्हणल्यार 2033 2000 वर्सां म्हणल्यार ओजाया प्रवादाचेर 2 दीस कंप्लीट जातात. पूण हांगासर क्रिस्त परतान येजे तांच्या लेकार ह्या तांणी क्रिस्ता लागीं पाटी येवन क्रिस्तान तांकां सोडोवचे वर्स म्हूण आमी कॅल्क्युलेशन करयात. पूण हांगासर ह्या वर्सां भितर 7 वर्सां क्रिस्त विरोधीची लेस करूंक आसात. कित्याक 11ची 7 वर्सां क्रिस्त विरोधीक दिलात, तातूंत 7 वर्सां आमी उणें करूंक आसात. 33 6 लेस गेल्यार आमकां येवचें 2026. तशें म्हणल्यार 2026क क्रिस्त ह्या संवसाराक येजे म्हणून एक रफली कॅल्क्युलेशन, एक्झॅक्टली डेट आमकां गुर्तना, एक रफली कॅल्क्युलेशन 2026 जायत. बरें, जर तें आमचें कॅल्क्युलेशन रॉंग जालां, 33 न्हय 31 क्रिस्त आयिल्लो, तातूंत 7 वर्सां लेस केलीं जाल्यार ताका आन्सर येता 2024. आमी आतां आसां 2024 आसां. 24 अखेर जावना म्हणल्यार एक्चुली हिब्रू कॅलेंडर प्रकार क्रुसार मारलो पास्कांच्या वेळार म्हणल्यार मार्च एप्रिलांत जाता. एप्रिलाक 2024 एंड जाता तांच्या लेकार. तशें म्हणल्यार सोडवण आमच्या बागलारच आसा. जेजू क्रिस्ताची येवची वेळ घडी लागींच आसा. हें एक्झॅक्टली कॅल्क्युलेशन न्हय, कित्याक पवित्र पुस्तकच म्हणटा थंय पेद्रोच्या दुसऱ्या पत्रांत 3 अध्यायांत म्हणटा, देव दीर्घ शांतीन हर एक लोकांनी आपणासरशी फाटीं येजे म्हणून दीर्घ शांतीन तो राखून आसा खंय. हें आमचें रफली कॅल्क्युलेशन, कोणें भिवची गरज ना. ही आमचें एक रफली कॅल्क्युलेशन जावन आसा. म्हणल्यार एकच जाण जावी येतगी क्रिस्ताचें येणें भोवच लागीं आसा. तूं तयार जालाय गी, क्रिस्ताच्या येण्याक तूं तयार जालाय गी. तो 2024 येवंदी, 26 येवंदी या 30 येवंदी, तो येतलोच. पूण तूं तयार जालाय गी. कित्याक तयार जावंक तो येताना वेळ आसना. दोळे धांपून उक्ते करच्या घडये भितर तो येवन पावतलो, आपोवन व्हरतलो. पूण तयार जावंक म्हाका आनी तुका ताणें 2000 वर्सां दिलात. 2000 वर्सां आदीं तो आयलो आनी तयाराय करून गेला. आतां कोण तयार जालात तांकां मात्र बशा मेळटली. तो येतना फोम्या एक घडी राव, म्हाका एक दिसाचो वेळ दी, हांव वचून तयार जावन येता म्हणल्यार कोणाकय तयार आसचोना. तांकां वेळ आसचोना. तो तक्षण येतलो आनी तक्षण आपोवन व्हरतलो. देखून हांव सांगता, आज म्हणले एक दीस तुका मेळ्ळा जाल्यार आज तूं तयार जा. कित्याक हर एक संगती पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसात, खंयचे लिपोवन दवरुना. हर एक संगती बरोवन आसात. म्हाका आनी तुका तयाराक ताणें जायतो काळ दिला, वेळ दिला. देखून तूं आळसाय करिनाका, तयार जा. हांगासर आमी पळोवचें जाल्यार
हें जावन आसा हिब्रू कॅलेंडर आमी पळयता हांगा मार्च म्हयनो एप्रील म्हयनो आनी तांचो पयलो वर्साचो पयलो म्हयनो निसान म्हयनो म्हणटा अबीब हांगासर येता तो मार्च एप्रिलांत येता कित्याक आदीं देवान कितेंय बरयलें आसा जाल्यार तें ह्या कॅलेंडरा प्रकार आसा हिब्रू कॅलेंडरा प्रकार निसान अयर सिवान अशें 12 म्हयने हांगासर बरयलात ह्या कॅलेंडरा प्रकार देवाचें कॅलेंडर जावन आसा हें पण आमी आतां पळटाव तें रोमन कॅलेंडर म्हणटात थोडे जाण ज्युलियन कॅलेंडर म्हणटात या ग्रेगरियन कॅलेंडर म्हणटात हें घडिल्लें 1582 इस्व्यांत फेब्रुवारी 24 तारीखेर तेरनाचो पापसायदानांतलो ग्रेगरी 13वो ताणें हें तयार केल्लें कॅलेंडर जावन आसा ताच्या उपरांत सगळ्या संवसारांत आमी आतां पळयता तें रोमन कॅलेंडर हर एकलो यूज करता पूण देवाचें लेखाचेर ह्या कॅलेंडरा प्रकार आसा निश्चय ताचें हे कॅलेंडरा प्रकार आसा देखून तें आनी हें मिक्स करतना खंय 3-4 वर्सां डिफरन्स येतात ते आमकां मुखार दानियल प्रवादाच्या गणितांत थंय आमकां मेळटलें थंय आमकां कळटलें थंय 4 वर्सां आमकां मिस मारतात देखून हांगा दीस घडी वेळ आमकां गुंतना तें आमकां गरज ना आमकां गरज अशें इतल्यान हांव तयार जालां गी तूं तयार जाला गी कोण तयार जाला तो मात्र वेतालो कोण तयार जावना कोणें बादशावी जोडूं ना तो उरतालो कोणें बादशावी जोडला तो बादशाव जातालो पवित्र पुस्तकांत सारकें बरोवन आसा आतां आमी मुखल्या वंट्याक वशा हांगा जुवांक केल्लें उगडापण वय आमी स्टार्टिंगार वाचलें परतान एक फावटी तें वाचया जेजू क्रिस्ताक देवान केल्ल्या उगडापणाची वर्दी देवान आपल्या पुताक केल्ली वर्दी कितें बेगीनच घडोवंक आसा तें आपल्या सेवकांक दाखोवन दिवचे खातीर देवान ताका हें उगडापें दिलें आपल्या दुताक पाठोवन ताणें जुवांक आपल्या सेवकाक हें कळीत केलें आनी आपणें देखलां ह्या सगळ्याक हें देवाचें उतार म्हणून आनी जेजू क्रिस्त हाका साक म्हणून जुवांव रुजवात दिता हें कितें हांगा बरोवन लागीं उगडापणांत तें देवान बरयल्लें आनी जेजू क्रिस्त ताका साक्ष म्हणून दुतान कळयल्लें म्हणून हें जुवांव बरोवन घालता आनी ह्या प्रवादाची उतरां परगट करतलो बागी ह्या उतरांक कान दिवन आनी तूं बरयल्ले प्रमाणें चलतलीं बागी म्हणटा त्या बागीदारपणाक आमकां सगळ्यांक आपयलां हर एकल्यांनी त्या बागीदारपणांत मेतेर जायचें म्हणून देवाची योजन जावन येतलें कित्याक निर्मेळ्ळो काळ लागीं पावला मागीर कित्याक हें उगडापण जावना म्हणल्यार हांगासर बरयलां हांगा उगडापण 22:7 म्हणटा उगडास दवर हांव बेगीनच येतलों ह्या पुस्तकांतल्या प्रवादाच्या संदेशाक पाळो दिता तो मनीस भागी म्हणून परत्यान हांगासर भागीदारपणाक आमकां तो आपयती आसा त्या प्रवादाच्या पुस्तकांत बरोवन घाल्लें तें कोण पाळटा संदेश पाळटा तो भागी म्हणटा आनी कोणी हें परगट करूंक वचना कित्याक जायते पॅराबल्स ह्या जायते ते एक गूढ लिपीन बरयलां जायत्यांक समजना अशें वतल्यार समजना देखून कोणी ते प्रसार करूंक वचना आनी एक हांगासर एक सत्राय आसा उगडापण ग्रंथाच्या 22:18 वचनां म्हणटा आनी आतां ह्या पुस्तकांतलीं प्रवाद उतरां म्हळ्यार उगडापण ग्रंथांत बरयल्लीं प्रवाद उतरां आयकतल्या हर एकल्याक हांव सत्राय सांगतां कोणें ह्या उतरांक चडीत उतरां मेळयत जाल्यार म्हळ्यार तुज्या कुशे प्रकार कांय तरी तूं ऍड करशीं जाल्यार देव ताचेर ह्या पुस्तकांत वर्णिल्लीं खरगां धाडटलो म्हणटा कोणें ह्या प्रवाद पुस्तकांतलीं खंयचीं उतरां काण सोडीत जाल्यार देव ताचें ह्या पुस्तकांत वर्णिल्ल्या जिविताच्या रुखांत आनी पवित्र शहरांत भागीदारपण काण सोडटलो म्हणटा देखून कितें तें उगडापण ग्रंथांत बरयलां गी तें आसा तशें सांगिजे गोत आसल्यार सांगिजे गोतना जाल्यार गोतना म्हणजे या आमी कितेंय आमच्या पॉकेटींतलें घालन ताका कुडसून सांगचें जाल्यार कोण तो शिकयता ताचेर देव खरगां धाडटलो आनी हेंचें खंयचीं उतरां खाण तूं सोडची जाल्यार तुका सर्गा राजाचें भागच देव खाण सोडटलो म्हणून हांगा एक सत्राय दिता देखून कोणी ह्या पुस्तकाक हात लावंक वचनात जायते उणे लोक ताच्या विशयान डीप जावन स्टडी केल्ले ह्या देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा खाल सत कळीत जाल्ले मात्र हें उगडापण करूंक वता पूण हांगासर आमी वशा कित्याक देवान 11 दिसांनी त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां तें कळीत केलां आनी अवकाश तुमकां सर्वांक तें कळीत जावचो एक अवकाश करून दिला पूण ताच्या पयलें देवान सादारण जेजू क्रिस्त येवच्या पयलें ते 600 इयर्सा पयलेंच प्रवाद्या मुखांतर कळीत केलां इजाया प्रवाद एरेमिया प्रवाद जायते प्रवाद्या मुखांतर तें कळीत केलां आनी ताच्या पयलीं सादारण 597 क्रिस्त पूर्व ह्या खालार दानियल प्रवादी म्हणटात
नेबुकदनेझर राय इराक आसलें बॅबिलोन ताचें इराकांत आसलें आतांच्या थंयतान तो इस्रायलाक धाड घालता, देवाळ नाश करता, देवाळाची सर वस्तू त्यो चोरून व्हरता आनी इस्रायलांतांतल्या घटमूट युवकांक आनी युवतींक बंदी बांदून कैदी जावन तो आपल्या देशाक तो व्हरता. तांचे मदें दानियल आसले, शेद्रक, मेशक, आबेदनगो, एरेमिया प्रवादी अशे जायते, हेजरा, नेहेमिया हे सगळे आसतात. हांकां पुरा तो थंयच्यान बंदी जावन थंय व्हरता. त्या टायमार थंय राय नेबुकदनेझर दुसऱ्या अध्यायांत दानियल प्रवादाच्या दुसऱ्या अध्यायांत आमी पळयता जाल्यार रायाक नेबुकदनेझर रायाक 11 दिसा म्हणका आनी घडून ना तें घडूंक आसच्या दिसाच्या विशयांतलें एक सोपण तेन्ना क्रिस्तपूर्व 597 इसवेंतच ताका एक नेबुकदनेझर रायाक सोपण कळीत करता आनी त्या स्वप्नाचो अर्थ सांगचें ते एक देणें दानियल प्रवादेक दिता. आमी तें उतार आमी वाचया. इस्रायल देश तेन्ना देवाच्या उपादेशाच्या विरोध जे येतलें थंय देवाळ आसलेलें तरी अन्य देवाचें आराधन करतले, मुर्ती पुजा करतले, देवान आडबारले संगती ते करनासले. देखून देव नेबुकदनेझर रायाक आज्ञा दिता वचून थंयचेर दाड घालून थंय तेंचें पुरा लुटून व्हरतात. त्या टायमार सरेस्परान जुद्याचा राय जेहोकियाम म्हळ्यार जुदांत येरुशलेमांत तो राय जावन आसलेलो बॅबिलोनाचे राय नेबुकदनेझराच्या रायाच्या हातांत देव ताका वचून दिता आनी तो सकट देसवाट करून आपोवन व्हरता. नेबुकदनेझर राय आपल्या राजवटकेच्या खालार ताका एक सोपण पडटा. दुसरी अध्याय नेबुकदनेझर दानियल 2:1 आमी पळयता. आपले राजवटकेच्या दुसऱ्या वर्सा नेबुकदनेझर रायाक एक सोपण पडलें. ह्या वरवीं तो आकांतलो आनी ताका न्हीद पडना जाली. तेन्ना रायान आपल्या स्वप्नाचो अर्थ आपणाक सांगचे खातीर जादूगारांक, ज्योतिशांक, मंत्रवादींक आनी खालदेयागारांक आपोवंक धाडलें. ते आयले आनी राया मुखार उबे रावले. रायान तांकां म्हणलें, म्हाका एक सोपण पडलें आनी ताचो अर्थ समजून घेवचे आशेन हांव सगळोच उचांबळ जालां. कालदेयागारांनी रायाक म्हणलें, राय स्वस्नाक जियो, तुज्या सेवकांक तुजें सपण सांग आनी आमी ताचो अर्थ तुका उगडप करतले. हांव रायान कालदेयागारांक जाप दिली, हो म्हजो निर्धार, तुमी सोपण आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगिना जशें जाल्यार हांव तुमकां कातरून तुमचे कुडके कुडके करतालो आनी तुमच्या घरांचो नाश करतलो म्हणून एक आज्ञा दिता. हांगासर खालें जालें म्हळ्यार रायाक रातीं सोपण पडलें, पूण सकाळीं उठच्या भितर देव ताच्या सोपणाचे उडास काडून सोडता. ताका खंयचें सोपण पडलें म्हणलें ताका उडास आसतना तो कंप्लीट कालुबुलो जाता आनी भियेता आनी तो रायाच्या आस्थानांतल्या सर ज्योतिशांक, जादूगारांक, मंत्रवादींक आपोवन तांकां आज्ञा दिता, तुमी म्हाका खंयचें सोपण पडलें तें सोपण सांगिजे आनी त्या सोपणाचो अर्थ तुमी सांगिजे म्हणून आज्ञा दिता. मुखार पूण राय म्हणटा, पूण तुमी सोपण आनी ताचो अर्थ सांगशात जाल्यार हांव तुमकां दानां, इनामां आनी व्हड सन्मान दितालो. ताणें दुसऱ्या फावटी रायाक जाप दिली. राय पयलें आपल्या सेवकांक सपण सांगूं आनी उपरांत आमी ताचो अर्थ सांगतले म्हणून ते विनंती करतात. रायान जाप दिली, तुमी वेळ काडूंक सोदतात म्हणून हांव खरेंच जाणा, कित्याक म्हजो थीर निर्धार तुमकां कळीत आसा. तुमी म्हाका सोपण सांगिना जशें जाल्यार तुमचेर मारूंक आसा तें फर्माण एकच शिवाय दुसरें ना. परिस्थिती बदलात म्हणल्यार बरवशान म्हाका फटकिरी आनी फसवणुकीची उतरां सांगून तुमी एकामेकाक कबूल जाल्यात. देखून म्हाका सपण सांगा, तेन्ना ताचो अर्थ सांगूंक तुमच्यान जातलें म्हणून म्हाका कळटलें म्हणून राय एक स्ट्रिक्ट फर्माण त्या थंयचे आसलेल्या ज्योतिशागारांक की ते रायाच्या आस्थानांत आसल्यांक तो कळयता. पूण कालदेयागार म्हणजे थंयचे लोक रायाक जाप दितात, बुदवंत आनी शास्त्री आसतात रायाच्या आस्थानांत. ते म्हणटात, राय विचारता तें उगडापें करतलो मनीस संवसारांत कोणूच ना. कोणेंच रायान कितलोय व्हड आनी बळवंत तो आसलो जावं खंयच्याय जादूगारांक, मंत्रवादींक वा कालदेयागारांक असलें सवाल किदींत विचारूंक ना. जे राय विचारता तें भोवूच कठीण, मनशा मदें वस्ती करिनात त्या देवा शिवाय दुसऱ्या कोणाच्यान तें रायाक सांगूंक जायना म्हणून सांगतात. हें आयकून राय रागान पेटलो आनी बाबिलोनाच्या सर पंडितांक जीवशी मारूंक ताणें आज्ञा दिली.
पंडितांक जिवशी मारूंक आज्ञा परगट जाली तेन्ना दानियेलाक आनी ताच्या सांगात्यांकी जिवेशी मारचे खातीर तांचो सोद जालो. रायाच्या अंगरक्षकाचो मुखेली आरियोक बाबिलोनाच्या पंडितांक जिवशी मारूंक भायर सरलो तेन्ना दानियल शाणेपणान आनी विवेकान ताचेशी गेलो. दानियलान रायाच्या अधिकाऱ्या कडेन विचारलें, रायान इतली कठोर आज्ञा कित्याक दिला? आरियोकान दानियलाक गजाल सांगली. दानियल स्वप्नाचो अर्थ सांगचे खातीर आपणाक गेल्लो वेळ दिवंक जाय म्हणून ताणें ताच्या कडेन विनंती केली. दानियल आपल्या घरा गेलो आनी ताणें आपल्या संगात्यांक हनानिया, मिशायल आनी अझरिया हांची नांवां त्या रायान बदलयल्लीं. हांची नांवां शेद्रक, मेशक, अबेदनगो म्हणून रायान बदलयल्लीं. हांकां ही गजाल कळीत जाली. दानियलाचो आनी ताच्या सांगात्यांचो बाबिलोनाच्या पंडिता सामे नाश जायना जावच्याक ताणें तांकां सांगलें. तेन्ना रातच्या एका दर्शनांत दानियलाक गूट उगडापो जालो आनी दानियलान सर्गीच्या देवाची स्तुती केली. दानियलान म्हणलें, देवाचें नांव सदैव जावं. ससनाच्या ससना कित्याक जाणवाय आनी पदवी ताची. वेळ आनी काळ तो बदलिता. रायांक पाटा वयले देवयता, रायांक पाटार बसयता, पंडितांक जाणवाय दिता, शाण्यांक गिन्यान दिता. अगाध आनी गूढ वस्तू तो उगडापो करता. अंतकरांत आसा तें तो जाणा, कित्याक उजवाड ताचे समे वस्ती करता. तुका म्हज्या पुर्वजांचा देवा, हांव तुका अर्गां दितां आनी तुजी स्तुती करतां, कित्याक तुवें म्हाका जाणवाय आनी बळ दिलें आनी तुजे लागीं मागलेलें तें तुवें म्हाका उगडापें केलें. देखून दानियल रायान बॅबिलोनाच्या पंडितांक जिवशी मारूंक नेमलेल्या आर्योका सरशी गेलो आनी ताणें ताका म्हणलें, बॅबिलोनाच्या पंडितांक जिवशी मारिनाका. म्हाका राया मुखार व्हर आनी हांव रायाक ताच्या स्वप्नाचो अर्थ सांगतलो म्हणून दानियल म्हणटा. देव ताका स्वप्नांत तेजो दर्शन दाखयता आनी स्वप्न आनी स्वप्नाचो अर्थ ताका कळयता. मागीर आर्योकान दानियलाक तुर्तान रायाशी गेलो आनी ताका म्हणलें, रायाच्या स्वप्नाचो अर्थ सांगूंक शकतलो एक मनीस जुदाच्या निर्वसिता मदें म्हाका मेळ्ळा म्हणटा. रायान बेल्तेशर नांवाच्या दानियलाक म्हणलें, म्हाका पडलेलें स्वप्न कितें आनी ताचो अर्थ कितें म्हूण तूं तुजें सांगूंक जाता? दानियलान रायाक जाप दिली. कोणूच पंडीत, मंत्रवादी, जादूगार वा ज्योतिशी राय विचारता तो गूट रायाक उगडापो करूंक शकना. पूण सर्गार एक देव आसा आनी तो गूट उगडापे करता. येवचें आसा त्या दिसांनी घडचें आसा तें ताणें नेबुकदनेझर रायाक कळीत केलां. तुजें स्वप्न आनी तूं तुज्या हांतरुणार न्हिदून आसतना तुजे तकलेंत घोळिल्लीं दृश्यां हे परी आसात म्हणून तो स्वप्नाचो अर्थ दानियल थंय म्हणटा. मागीर 29 वर्स म्हणटा, राया, तूं तुज्या हांतरुणार न्हिदून आसतना फुडें घडचें आसा ताचे विशीं चिंतना तुजे मतींत आयलीं आनी गूट उगडापो करतल्यान घडचें आसा तें तुका कळीत केलें. म्हाकाय हो गूट उगडापो जाला न्हय. हांव इतर मनशां परस अदीक बुदवंत म्हण. बगार फकत ह्या कारणाक लागून रायाक ताचो अर्थ कळीत जावंक जाय आनी तुवें तुजे मतींतली चिंतना समजूंक जाय. राया, तुवें एक दर्शन देखलें. हांगासर दानियल रायाक स्वप्नाचो अर्थ सांगता. राया, तुवें एक दर्शन देखलें. एक अद्भुत मुर्ती तुवें पळयले. राय एक अद्भुत मुर्ती स्वप्नान पळयता. ती व्हड आनी एकदम परजळीत आसली. मुखार उबी आसली आनी ती पळोवंक भिरांकूळ दिसताली. हे मुर्तीचे तकली आपुट भांगाराची, हर्दे आनी बावळे रुप्याचे, पोट आनी पेंकाट पितूळची, ताची जांगलां लोंकडाची, तिचे पांय अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे. तूं पळयत आसलय तेन्ना कोणाचोच हात लागनासतना एक फातर कोसळून येवन त्या मुर्तीचेर पडलो आनी ताणें लोंकडाचे आनी मातयेचे पांय फोडून तांचो सुरो केलो म्हणून स्वप्न सांगता. उपरांत लोंकाड, माती, पितूळ आनी भांगार हांचो सगळ्यांचो गिमशा मळबाक हळ्या वयल्या पोला भाशेन सुरो जालो. वाऱ्यान तांकां उबोवन व्हेलो आनी तांची खुणा पर्यां उरली ना. पूण मुर्ती फोडलेलो फातर एक व्हड पर्वत जालो आनी ताणें सगळी पृथ्वी भरली म्हणून सांगता. हें स्वप्न आतां रायाक ताचो अर्थ सांगता.
तुका रायाच्या राया सर्गींच्या देवान राजवट पदवी बळ आनी महिमा दिल्यांत मनशांक राजवट मन जातींक अंतराळा वयल्या सुकण्यांक खंयसरी ती वस्ती करूंक तुज्या हातान दिल्यान आनी तुका तांचो सगळ्यांचो अधिपती केला तूं ती भांगाराची तकली तुज्या उपरांत एक राज येतलें पूण तुज्या राजा इतलें व्हड न्हय आनी उपरांत तिसरें पितूळचें आनी आख्ख्या संवसाराक राजवट चलयतलें त्या उपरांत एक चवथें राज उपजातलें लोंकडा इतलें घट जशें लोंकाड सगळें फोडून तांचो सुरो करता तशें तें राज पयलीं राज्यां फोडून तांचो सुरो करतलें अर्दे मातयेचे आनी अर्दे लोंकडाचे पांय आनी आगटे तुवें पळयलाय ताचो अर्थ हो राज फांटलेलें राज आसतलें पूण ताका लोंकडाची घडसाण अजून आसतली देखूनच लोंकाड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयलाय पांयाचें आंगठें अर्दे लोंकडाचें आनी अर्दे मातयेचें म्हणटच राज अर्दें घट आनी अर्दें अस्कत जातलें म्हळ्यार पांयाच्या त्या बोटांच्या विशयां सांगता तुवें लोंकाड आनी माती मिसळ जाल्ली पळयलाय हाचो अर्थ हो ही दोनी राज्यां लग्ना संबंदान मिसळ जातलीं पूण जशें लोंकाड आनी माती समजूंक जायना तशीं ती राज्यां एकवटलीं उरचीं नात त्या रायांच्या काळार सर्गीचो देव केदेंत नाश जावचें ना तातूंतलें एक राज स्थापीत करतलो हांगासर जेजू क्रिस्ताच्या 11,000 वर्साचें मिलेनियम म्हणटा त्या विशयांत तो उलयता आनी हें राज दुसरे परजेच्या अधीन जावचें ना हें राज आदल्या सगळ्या राजांचो सुरो करून तांचो अंत करतले आनी तें सदांकाल तगतलें जशें कोणाचोच हात लागनासतना दोंगरा वयल्यो कोसळलेल्या फातरान लोंकडाची मातयेची भांगाराची आनी रुपयाची पूड केली म्हूण तुवें पळयलाय तशें हें घडतलें वर्त्या देवान घडचें आसा तें रायाक दाखयलां सोपण खरें आनी ताचो अर्थ होच हांगासर आमी पळयता एक मुर्ती हांगा मुर्ती असली एक मुर्ती रायाच्या सोपणांत ताका दिश्टीक पडटा आनी सकड ह्या मुर्तीचो तो विवरण दिता तुमकां ह्या एपिसोड पळयल्यार तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या स्वप्नाचो ह्या मुर्तीचो अर्थ आमी दुसऱ्या एपिसोडांत आमी ताचें संपूर्ण विवरण हांव तुमकां दितां थँक्यू